संध्या गोन्साल्वीस हांव सावंतवाडीसून आयला। हांव 1-2 वर्सां जालीं मागण्याक येता। हांव ब्रदर सद्दां दर म्हयन्याक मागण्याक कोणाक ना कोणाक म्हणटालो तुजें काम जातलें, तुजें अशें जायते बरेपण सांगतालो। हांव चेड्या पासून सदांच मागताली, कित्याक तेणी मर्चंट नेवीचो कोर्स केला पण तेच्या दोळ्यान मातशें प्रॉब्लेम जाला। तर हांव सदां मागताली आनी एप्रील म्हयन्यान हांव इन्सुले मागणे आसले तेन्ना थिंगा मागण्याक गेली हांवें आनी सदां म्हणटाली देवा ब्रदरच्या तोंडासून केन्ना कितें उतरां येतली म्हाज्या चेड्या पासत काय म्हणून। 5 तारखेक मागण्याक गेली, मातसो साऊंड सिस्टमचो प्रॉब्लेम आसलो, तेच जाल्या उपरांत 15 मिनटां झाली आनी ब्रदरीन म्हटलें संध्या तुज्या चेड्याक 1 वरास 3 महिने 7 दिसांनी बऱ्यांतल्या बरें काम फाव जातलें। ज्या दिसा ब्रदरीन ती उतरां सांगली त्याच दिसा म्हाज्या चेड्याक काम फाव जालें अशें त्या दिसा म्हाका दिसलें। हांवें जें मागलेलें ते देवान म्हाका फाव केलें म्हणून जेजूक आर्गां दिता। ब्रदरी तुका देव बरें करूं म्हणटा। तसली म्हाजी दुसरी गवायकी हांव गुजरात वचची असली तेन्ना ब्रदरीक मॅसेज घातलेली ब्रदर आमी गुजरात वयता मागण्याक दवर बरे भाशेन येयले जातान आर्गां दिता आनी ब्रदरीक म्हणटा। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया।